विसाचे सुरवातेक गायन घेऊया A23. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं आनी तुकाय देव. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेय सवें आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, जेजू आमचो गुरू सोमी आनी ताचेहून व्हड गुरू आमकां आनीक ह्या संवसारांत ना. ताणें शिकयली ती वाट संपूर्ण आनी ताचेच शिकवणे प्रमाणे आमी चलूंक आमकां जण एकल्याक देव हुस्कायता. आयच्या ह्या पवित्र मिसांत आमी आमकां आमच्या गुरू जेजूचे शिकवणे प्रमाणे चलूंक बापाचो उजवाड मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासून भाग्योन सदांच सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. आमी मीस पेटयता नोएल पेरेरा हाच्या आत्म्या पासत. तेच परी आमी मागता रेजिनाल्डो दियेश हाच्या आत्म्याक. आमच्योय जण एकल्याच्यो गरजो उबारुया. खेरीतपणी आमचे बर्देची पवित्र सभा बापाक हांव उबारतां. जण एकल्याचे प्रश्न, जण एकल्याचे कश्ट, दूख, सूख हे वेळार हांव बापाक उबारतां. हे वेळार मागुया के संवसारा पासत कोरोना व्हायरस ही पिडा नपयत जावंक ह्याच जेजूची, ह्याच देवा बापाची कृपा. मोगाड बापा, पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयलें. तशें सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता. सासणाच्या सासणाक आमेन. ओजियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचून सर्वेस्पूर अशें उलयता. इस्रायल जावं पावलो एक टोकटोकीत धाकटेर आनी ती खूब फळां दिताली. जितली ओदीक तिची फळां वाडटाली तितल्यो ओदीक इस्रायल वेदी बांदताली. जितलो ओदीक ताचो देश गिरेस्त जातालो तितले ओदीक इस्रायल पवित्र फातर नेटून दवरतालो.
दोशी ओडून वेता तसले काळीज तांचें. देखून आतां तांणी हाचें फारीकपण दिवचें पडटलें. सर्वेस्कोर तांच्यो वेदी उडटलो आनी तांच्या पवित्र फातराचें निसणटण करतलो. तेन्ना तीं म्हणटलीं, आमकां राजा ना, कित्याक सर्वेस्पराची भिरांत आमी दवरूंक ना. पूण राजाच्यान आमचे पासत कितें करूंक जाता? सामारेक आपली मजुरी मेळ्ळी. ताचो राजा उदकाचेर उफेतोल्या फेण्या सारको. मुर्ती पुजेच्या दोंगराचें निसणटण जातलें. तेंच तें इस्रायलाचें पातोळ. तांच्या वेदीचेर कांटे कुंटे किल्लोतले. तेन्ना पर्वतांक ती म्हणटलीं, आमकां लिपयात आनी दोंगराक आमचेर पडात. तुमकां प्रमाणीकपण भोगता आनी बोलेपणाचें पीक काडटा. तुमची पाड जाल्ली जमीन कामायज करता. हो वेळ सर्वेस्पराक सोदून वचपाचो वेळ आनी मागीर तो तुमचेर तारोणाचो पावस घालतलो. देवाचें उतोरें. देवाचे ओडकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराच्या मुखामोळ दीस रात सोदीत राव. ताका तुमी गितां गायात, किन्नुऱ्यांचे स्तुती करात. ताच्या उचुऱ्यांची सगळे कडेन किर्ती गायात. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सर्वेस्पराक सोदतात ती काळजां संतोशभरीत जावन. जबाब, सर्वेस्पराचे मुखामोळ दीस रात सोदीत राव. ताच्या चाकरा अब्रामाच्या पुता दुवानो, ताणें विचून काडलेल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो. तो सर्वेस्पर आमचो देव. शेकांशे पृथ्वीचेर ताची पदवी चलता. जबाब, सर्वेस्पराचे मुखामोळ दीस रात सोदीत राव. उद्गार. जिवीत बुदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमया. आपल्या 12 शिसांक आपोवन जेजून तांकां मेळ्या आत्म्याचेर अधिकार दिलो आनी मेळे आत्मे काडून आनी सगळ्या जिनसांचो पिडारो बरो करून तांकां पदवी दिली. 12 दोरपुतांची नांवां हीं. पयलो पेद्रू म्हणटा तो शिमोन आनी ताचो भाव आंद्रे. झेबेदेवाचो पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव. फिलीप आनी बार्तोलोम्यू. तोमास आनी 2 वसूलदार मातेव. आल्फियोचो पूत जाकोब आनी तादेव. पुर्बेवून शिमोन आनी ताचो घात घेतलो तो जुदास इस्कारियोत. ह्या 12 जाणांक जेजून असो उपदेश दिवन धाडले. ओन भावार्थाच्या गांवांनी वचूं नाकात आनी सामरिकाराच्या नोगरांनी भितर सरूं नाकात. पूण अदीक करून इस्रायलाच्या घोराण्याच्या सांडलोल्या मेंढऱ्या सरशीं वचात आनी वचून सर्गीचें राज लागीं पावलां अशें बोदबोड करात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणणी तुका क्रिस्ता.
प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज आमी जेजूच्या 12 शिसांचेर नदर मारूंक गरजेचें. हे 12 शीस जायतांची मनां, जायतांचे चिंतप वेगवेगळे. सगळ्यांचो दुसरे भाशेचो हो वेगवेगळो इतिहास आसा. तरूय पूण ते जेजू बरोबर जेजूच्या विसावांत वांटो घेतात आनी हें फुडें व्हरूंक जेजूक आदाराचें जाता. आमी ह्या 12 शिसांतल्या फकत 2 शिसांचेर नदर मारया. पयले सुवातेर 2 वसूलदार मातेव. जोरी तर कोणूय जुदेव 2 वसूलदार आसलो जाल्यार ताका सगळो जुदेव लोक पयसायतालो, कित्याक ते रोंकारां काला काम करताले. आनी दुसरे सुवातेर हुर्बेवून शिमो. हाका हुर्बेवून शिमो कित्याक म्हणलाक जाय? तो एक क्रांतिकारी कसो आसलो. तो जुदेवा पासत रोंकारांचेर आड झुजतालो. आमी बेश्टें चिंतलें जाल्यार जोरी तर जेजू थंय नासलो जाल्यार घोडे हो हुर्बेवून शिमो घोडेक मातेवाक मारूंक पासून फुडें सरपाचो जाय. पूण जेजूच्या फुडारीपणा खाला घोडे जेजू तांचो गुरुजी कसो धरून ते मोगान एकवटान रावंक घोडेक प्रयत्न करतात. राग दुस्पोट पयस दवरतात. दुसरे सुवातेर शीस म्हणल्यार कोण? शीस म्हणल्यार गुरुजी कितें शिकयता ते खंयच्याय वेळार आनी खंयचेय सुवातेर परगट करता तो. आनी हे शिसाचें शिकोवप केन्नाच कोबार जायना. आयज जेजू कडेन आमी केन्ना आनी कशें शिकूंक जाता जाय? हे देवाच्या उतरांतल्यान जायती आमकां लेख वाचूंक मेळटात. ते लेखांतल्यान जायते देवाचें उतर इंटरनेटार, युट्यूबार, फेसबुकार परगट करतात. त्या उतरांतल्यान ह्या दिसांनी मिसाची भेट पासून आमकां युट्यूब वा फेसबुकार पळोवंक मेळटा. तातूंतल्यान आनी आमच्या खासगी मागण्यांतल्यान जेजू आमच्या गुरुजीचें बरे भाशेन वो तो कितें जावंक सोदता तें आमी शिकूंक जाता. आनी ताचें शीस कशें तो आमकां कितें करूंक आपयता तें आमी आमकांच प्रश्न दवरूया. आनी तिसरे सुवातेर आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आपल्या 12 शिसांक पाठयता. कितें करूंक पाठयता काय? आपलें उतर वो स्वर्गीचें राज लागीं पावलां हें लोकांक सांगूंक जेजू तांकां पाठयता. देंवचार काडूंक जेजू पाठयता. आयज म्हाका आनी तुका जेजू कितें करूंक पाठयता काय? घोडे ह्या गंभीर परिस्थितींत जायत्यांक आमी आदाराची जावंक जातात. कोरोना व्हायरस आसा, जायत्या पासत आमी मागूंक जाता, मागण्याचो आदार दिवंक जाता, वो आर्थीक आदार आमी दुसऱ्या सगळें दाखोवंक जाता. आयच्या दिसा जेजू आमच्या गुरुजीची उतरां आयकून दुसऱ्या सगळें घोडे मोगान आनी आदाराची जावन आमकां त्या जेजूचें व्हड मिसाचे भेटेन मागुया. धन्यतेचे वेळार गायन घेवया C2. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान.
सोद पदवेदार देव बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पयस सुबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या नांवाच्या मानाक आमी भेटयता ते बोलये वरवीं आमची ओतोस्कोरणां नितोड जावं आनी सर्गीचें सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता, जिवे बाबार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टा, तीर परमशान ताचे मोहिमे वोत एण्याक ओंत्रेकता. देखून आतां देवदूतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर करची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें रगत, पातकांचे भोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतेले. हें म्हज्या उगडासाक करात. वावाडताचो बूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदाराक आमची सोडवण कर. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची खाकृत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोडीक मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरून उरता आनी सरकाळे तुका मानवल्यान ते तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया.
आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां टाळ्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबोसकाय आमकां दी, सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी बोधवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजी कशी परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकूट कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकूट कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. तुका दिन वाचता आनी आर्गां दिता. हे म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. तूंच म्हजो गुरू, तूंच म्हजो सुमी. ह्याच तुज्या कुडी रोगता वरवीं म्हाका तुजी शिकवण म्हज्या जिवितान पाळूंक तुजे कृपेन भर. आमचे परजेकूय ओत्मीक भेट कर. तुका शेवल्ल्या परी आमचे परजेक भोगुली जेजू स्पिरिच्युअल कम्युनियन हे परजेत आयकून, आनी तूं तुजे शिकवणी प्रमाणे चलूंक जण एकल्याक आमकां तुजो सुवाळ दी. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. बापा, हे जे व्हडच्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्ल्या सासनाच्या जिविताची देणी आमी सदांच मेळूं, आनीक आमी तुका निरंतरी वाखाणू. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आतां पवित्र संस्काराक कांय वेळ आमी बसूया.
मुखार आसा. मोगळा जेजू, आमी तुजे लागीं शिकूंक सोदता. हे आख्या संवसाराची जाणवाय तुजे सोरशीं आसा. आमकां स्वर्गार वचपाची वाट तूं दाखयताय. हे वेळार सगळ्या काळजान जेजू आमच्या गुरुजीक आमी नमस्कार करूया. जेजू आमकां जायतें कितें शिकयता. घोडे ते आपल्या उतरां उद्देशी जावं ते धोर्मीक फुडाऱ्यां उद्देशी वो आमच्या वडिलां उद्देशी, आमच्या मागण्या उद्देशी जायत्या तोरांनी जेजू आमचो गुरुजी आमकां शिकयता. ह्या वेळार आमकांच एक प्रश्न आमी घालुया. हांव जेजू कडल्यान शिकूंक आयतो आसा काय? ह्या खेरीत वेळार आमी आमचें काळीज मन जेजूक उक्तें करूया. कसलें कार्य जेजू आमकां आयज पाठयता जाय? जेजू घोडेक आयज आमकां आमच्या वडिलांक एक बरें उतर दिवंक शिकयता. आदार नासलेल्या आदाराची जावं आपयता. दुर्बळ अशक्तांक न्हीद दिवपाक उलो घोडेक जेजू आयज आमकां करता. जेजू घोडेक आपलीच वळख ह्या संवसाराक दिवंक आमकां शिकयता. आमच्या जिविताचे दर एके घोडेक जेजू आमकां शिकयत आसा. जेजू कितें शिकयता तें मानून घेवंक आमकां उक्तें मन आनी काळीज मागुया. आमी कितें जाणा, आमी कितें शिकूंक सोदता, सगळे आमचे आवडे जेजू मुखार हे वेळार उक्ते करूया.
जेजू मोगाडा, तूंच आमचो सुमी, तूंच आमचो गुरू, आनी तुवेंनूच आमकां आमच्यो गरजो मागूंक तुजे सोर्शी आपयल्या. मागात तुमकां मेळटलें, दारार मारात दार उगडटलें. हें तुवें आमकां शिकयलां जेजू. हीच तुजीं उतरां मनान धरून तुजे सोर्शी आमी मागूंक आसा. दर एका भाव भयणाचे प्रश्न, दर एका कुटुंबाचे गरजो हे वेळार जेजू तुका उबारता तुका इग्लेशिया पेरेरा हे तुजे दुवेचे इंतेसां. मारिया आयरिना पेरेरा हेवूय तुजे दुवेचे मन जे मनान आसा ताचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे वेळार दिनवासता जेजू सोबार जाणांक तुवें कोरोना व्हायरस पिडेंतली बरी केल्या. सोबार जाणांक परतून भलायकी दिल्या. दुसरेय पिडेंतली सोबार प्रश्नांतली तुवें बरी केल्या जेजू. सगळ्या तुज्या बरेपणा पासत तुका दिनवासता. हे वेळार तुका उबारता अमेरिकेचो देश, रशिया, ब्राझील, इटालिया, कॅनडा, स्पेन, UK, फ्रांस, आफ्रिका, मोझांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश जेजू तुका उबारता. ह्याय आमच्या भारत देशाचेर, आमच्या गोंयच्या राज्याचेर, वास्कोचे शार आनीक सगळ्या भावा भयणांचेर तुजें उमळीक रगत शिवराय जेजू. उबारता तुका परदेसान आसलेल्या भाव भयणांक, थारवटी आमच्या भाव भयणांक सगळ्यांक आमकां राख आनी सांबाळ. सर पदवेदार काकुटसारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. तुजे मुखार आमी आसा. आमचे मागणे तुका उबारूंक संवसारभर ही कोरोना व्हायरस पिडा जी संवसाराक लागल्या ती निरंतराक घेवंक आमी तुजे मुखार सोडपटून मागता जेजू. पिडेस्तांक परतून भलायकी, तांच्या कुटुंबाक मनाची शांती. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, दर एका वावराड्याक राख आनी सांबाळ. पिडेचेर अभ्यास करतल्या दोतोरांक, विज्ञानिकांक हे पिडेचेर गुणादीक वखद बेगीनूच सोदून काडूंक संभव जायशें कर. आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते संपूर्ण कर जेजू. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां भुकेन आसात. जायत्या जाणांक वावर ना, धंदो ना. असल्याय सवे आमची काळजां दोयाळ जावंशें कर आनी जी दूड दिवन जावं हेर आपलो आदार दिवन असल्या संकश्टांत आसलेल्यांक आदाराची जाता जेजू. तांकांय तुज्या रोगतान सुरक्षा दी, सांबाळ जेजू. विदेशान आसलेलीं भाव भयणां, तारवार आसलेलीं भाव भयणां आपल्या गांवघरा परतून पावूंक तुजो आदार जेजू दी. दुसऱ्या राज्यांतलीं भाव भयणां आपल्या गांवघरा वचूंक सोदतात, तांकांय सुरक्षीत गांवघरा पावय. आमच्या सरकारी वडिलांक, अधिकाऱ्यांक वर्जेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुज्या उजवाडाक भोव. आमी जणेकल्यान सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून आमच्या घरांनी रावून मागणी करून हे पिडेचेर आमच्यान झुजूंक जाता
हाचो उजवाड आमकां दी जेजू. आमेन.